नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत दिल्लीच्यान परत आयल्या उपरांत सध्या तो कसले तरी टॉनिक घेवन आयला काय कितें अशे तरेचे सध्या ताजे वागणें आसा. अशे तरेचो जोश ताच्या आंगांत खंय तरी भरला आनी आतां सध्या सगळ्यो स्किमी, गव्हर्मेंट स्किमी, म्हजें घर तुजें घर सगळें नेटान सुरू आसा. स्टाफ सिलेक्शनाच्या अंडर नोकऱ्यो दिवपाची घोशणा पयलींच जाल्ल्यो आसा. त्यो आतां कितल्यो नोकऱ्यो मेळटल्यो, कश्यो मेळटल्यो ताका सांगून खंय तरी मतदारांक एक भुलोवपाचें काम सुरू आसा. आनी आतां सगळ्यांत प्रायोरिटीचेर जर कितें आसा जाल्यार तें जशें तुमकां सांगलां म्हजें घर. आतां म्हजें घर ह्या स्किमीक सुरवातीकच विरोध जाल्लो. ह्या म्हज्या घरांत रावपी गोंयकार कितले आनी भायले कितले हो डिबेटीचो विशय आसा. आनी जर एक सरासर जर विचार केलो, जे गोंयकारांक खबर आसा जे चित्र तें जर पळयलें जाल्यार चडशे जाण हे भायलेच लोक वेगवेगळ्या कोमुनिजात जमनीत थंय वचून इलिगल घरां बांदून आसा. घरां बांदल्या भाड्याक दिवन आसा आनी त्या भाड्यांतल्यान हजारांनी लाखांनी रुपया ते कमयत आसा. आनी झोपडपट्ट्यो तर आनी तयार जायतच आसा. झोपडपट्टीच्यो सायजी वाडटा, झोपड्यो वाडटा, तातूंत बिराडां वाडटा आनी लोक वाडटा. गोंयचे मतदारय वाडटा आनी ह्या मतदारांक खंय तरी गाजर दाखोवपाचें काम सध्या सरकार दाखयता. म्हजें घर ही जी येवजण आसा तातूंत ज्या लोकांनी कोमुनिदाद आनी सरकारी जागेंत घरां बांदिल्लीं जी इल्लिगल आशिल्लीं, पण गोंयकार म्हणून तांकां केन्नाच खंयच्याच सरकारान हें तांकां त्रास दिवपाचें काम करूं नाशिल्लें. ताका लागून गोंयकार थंय आजूय त्या थंय आपली जागा किंवा आपलें घर म्हणून रावता. म्हज्या घरा हो प्रश्न केन्नाच येवनाशिल्लो. हो प्रश्न आयलो तो स्थलांतरीत जे मायग्रंट आसा तांच्या खातीर आयलो. तांणी ज्यो झोपडपट्ट्यो तयार केल्यो आनी ज्या संख्येन सध्या गोंयांत ते रावता तांची मतां ही खूब मोठ्या संख्येन आसा. ही मतां इतलीं आसा की ही मतां एखाद्या कॅन्डिडेटाक हरोवपाकय शकता आनी एखाद्या कॅन्डिडेटाक जिखोवपाकय शकता. ह्या मतांच्या आदाराचेर सांकवाळ सारक्या पंचायतींत भायलो म्हणजे मायग्रंट सरपंच आतां जावपाक लागला. चिखले आतां भायलो मायग्रंट सरपंच आतां जावपाक लागला. गोंयच्या वेगवेगळ्या पंचायतींनी आतां मायग्रंट जावपाक लागल्या. कारापूर सरवणाची उपसरपंच ही भायले गांवची पण थंय लग्न जावन आयल्या आनी ती थंय रावता. ती आतां थंयची उपसरपंच आसा. आतां येवपी काळांत हळू गोंयभरच्या सगळ्या पंचायतींनी हे चडशे मायग्रंट सरपंच आसतले आनी कालांतरान गोंयचे आमदार आनी मंत्री हे सगळे स्थलांतरीत आसतले, मायग्रंट आसतले. आजच्या राजकारण्यांक दिसता की आमी तांचो वापर स्वताची इलेक्शनां जिखपा खातीर, पार्ट्याची इलेक्शन जिखपा खातीर करता. ताका लागून तांकां सगळे तरेची ज्यो फॅसिलिटीज, सगळे तरेचे जे फायदे, जे सगळे तरेची जी मदत जी कितें दिवपाची ती सगळी दिवपाचें धोरण हें सरकाराचें आसा. पूण हाचे दुश्परिणाम जे येवपी काळांत जे दिसतले गोंयचेर ते भयानक आनी भिशण आसतले. गोंयकार गोंयांत हो परको आसतलो हें खुबदां आमी हांगा सांगलां. गोंयकारांक स्वताचें राज्य उरचें ना, स्वताचो गांव उरचो ना. येवपी पिढयो आतांच्या ह्या सरकाराक कुसतना दिसतले, पण आमी त्या टायमार पळोवपाक कदाचीत आसचे ना अशी परिस्थिती आसा. म्हजे घर येवजण हे आमी घरां रेग्युलरायज करना, आमी इलिगल घरां रेग्युलरायज करना, जाल्यार आमी कांय कन्स्ट्रक्शनां खंय रेग्युलरायज करता अशें मुख्यमंत्री सांगता. हाचो अर्थ कितें? घरां आनी कन्स्ट्रक्शना मदलो फरक कितें? ज्या लोकांनी घरां बांदल्या आनी ज्या लोकांनी जागा बळकायल्या त्या लोकांक तुमी इनडायरेक्टली, जे स्थलांतरीत आसा, जे मायग्रंट आसा तांकां इनडायरेक्टली तुमी हेल्प करता मतां खातीर. आतां इलेक्शन 7-8 म्हयन्याचेर आयलां. इलेक्शनाचो तुमी ढोल केन्नाच वाजोवपाक स्टार्ट केला. तातूंत वेगवेगळे आतां स्टाफ सिलेक्शनाचोय विशय आसा. ताचे अंडर जे नोकऱ्यो दिवपाचें सद्या घोशणाबाजी नेटान सुरू आसा. आमी कितल्यो नोकऱ्यो दिल्यो, आमी कितले दिवपाचे आसा ताजे वयल्यान आतां वादावादी सुरू जाल्या. विश्वजीत राणे जेन्ना हेल्थ मिनिस्टर, वन मंत्री जालो, फॉरेस्ट मिनिस्टर जालो, TCP मंत्री जालो, ताणें धडाकोच लायलो की ताचे मतदारसंघ किंवा 70च्या कितलेशेच लोकांक, शेकड्यांनी लोकांक कामां थंय मेळ्ळीं. GMCन ऑलमोस्ट सगळे
चडशे जे सुरक्षा रक्षक आसा किंवा बाकीचे सगळे लोक आसा ते चडशे 70चे ह्या आतां लिपून उरूना. नोकऱ्यो सगळ्यांकच जाय, नोकऱ्यो सगळ्यांक मेळपाक जाय. पण जर मंत्री ज्या मतदारसंघाचो त्याच मतदारसंघाच्या लोकांक जर नोकऱ्योच तांकांच मेळटल्यो जाल्यार बाकीच्या गोंयकारांनी खंय वचप. आतां अशें आयकूं येता की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांनी हो धडाको लायला. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या अंडर आतां मेरिटाचेर खंय नोकऱ्यो दिता. हो एक मोठो जोक. मेरिटाचेर नोकऱ्यो कश्यो मेळटा आनी कश्यो दिल्यो वता हें सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. ज्या कॅन्डिडेटाक रिटन एग्जामीक जाका 70च्या वयर जेन्ना मार्क्स क्रॉस जाता त्याच कॅन्डिडेटाक खंय तरी ओरल जी वायवा जाता थंय 10 सुद्दां केन्ना केन्ना मार्क्स कशे पडना. तीं राजकारणां लोकांनी गोंयच्या भरपूर पळयल्या. हें सगळ्या खात्याच्या हाच्या बाबतींत ह्या पयलीं घडलां, हें फुडें घडटलें. ताका लागून मेरिटाच्यो गजाली सरकारान न केल्ल्यो बऱ्यो, मुख्यमंत्र्यान न केल्ल्यो बऱ्यो. हातूंत फक्त एकच जालां की सगळी जी पावर आसा नोकऱ्यो दिवपाची आनी आपल्या लोकांक आपल्या मतदारसंघाच्या लोकांक खूश करपाची ती पावर आतां त्या मंत्र्या कडेन किंवा मुख्यमंत्र्या कडेन आयल्या. इतलोच फरक. आमकां अशेंय आयकपाक येता की स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचे अंडर जे रिक्रुटमेंट जाता ताका कांय मंत्र्यांनीच मंत्रिमंडळांतल्या तांणी ठाम विरोध करपाक सुरवात केल्या. आनी हो विरोध इतल्या टोकाचो आसा की तांणी सांगपाक स्टार्ट केला तो स्क्रॅप करा. तुमी मेरिटाचेर घेवपाची ज्या गजाली सांगता, प्युअर मेरीट जाका म्हणटा ते प्युअर मेरीट तशें जावचें ना. कारण प्रत्येक खात्यांत खंय तरी कॉन्ट्रॅक्च्युअल वर्कर्स आसा जांणी 10-10 वर्सां 15-15 वर्सां त्या खात्यांत काम केलां. ते थंयच उरतले आनी मेरिटाच्या नांवाचेर भलतेच मंत्र्यांचे कॅन्डिडेट किंवा आनी कोणाचे कॅन्डिडेट सगळे जागा मेळून वतले आनी कॉन्ट्रॅक्च्युअल जे आसा तांचें आयुश्य बरबाद जातली. हें ऑलरेडी सुरू जालां. तांणी बोवाळ खूब घालो पण तांकां तातूंत कितलें यश मेळ्ळें आमकां खबर ना. पण स्टाफ सिलेक्शनाच्या अंडर आतां मेरेन अशें सांगता की 2,500 सुमार ह्यो नोकऱ्यो ऑलरेडी भरल्या आनी खूब भरपाच्यो आसा. इलेक्शन लागीं येता आनी भरपूर भरपाच्यो आसा. हें सगळें इलेक्शन फंडा. म्हजें घर हो मोठो इलेक्शन फंडा. तातूंत कितल्योश्योच झोपडपट्ट्यो, ती मागीर जुवारीची झोपडपट्टी आसूं, ती मडगांवची मोची डोंगरावली झोपडपट्टी आसूं, ती फोणेची दीपनगर झोपडपट्टी आसूं, थंय बाबल्याची खळी झोपडपट्टी आसूं, म्हापशेचे जे डोंगराच्या आल्तिनो डोंगराचेर जी झोपडपट्टी आसा ती आसूं, कोलवाळेची झोपडपट्टी आसा. ह्या सगळ्या झोपडपट्टींत आतां ते सगळे जे रावपी आसा, जे इलिगलपणान रावताले ते काल मेरेन भिवन दीस काडटाले. पण आयज तांची छाती फुडें येवपाची आतां तांकां बरे दीस आयल्या. सरकारच तांकां सगळे फॅसिलिटेट करता. सरकार तांकां म्हजें घर नांवाच्या योजने सकल तांकां आतां हात दिवन वयर काडपाचे सगळे यत्न करता. भायल्या राज्यांतल्यान येवन दुसऱ्या राज्यांत कशीं घरां बांदप इलिगल आनी ती कशी रेग्युलरायज करप हें आतां लोकांक कळना. मतांचें राजकारण कशें कितले तोका मेरेन वचूंक शकता आनी ताचे परिणाम हे सर्वसामान्य गोंयकाराचेर कितें जावंक शकता हें आतां ह्या दिसांनी दिसपाक लागलां. सरकार आपआपले परीन खुबशे अशे वेगवेगळे तरेचे निवडणूक फंडां आतां राबोवपाक लागल्या. तातूंत सर्वसामान्य मनशाक भुलोवपाचे सगळे यत्न हे आतां सुरू जाल्या. सरकार ते करता आनी येवपी दिसांनी खुबश्यो अश्यो गजाली येवपाच्यो आसा. कम्युनिदादीक जर नाका जाल्यार तांच्यांनी ह्या पयलीं घरां एलाव कित्याक केलीं असो प्रश्न मुख्यमंत्री सावंत करता. गोंयच्या कम्युनिदादींत इलिगॅलिटीज जाल्या ह्या विशीं दुबाव ना. पूण ही गजाल आतांची न्ही, ही गजाल नवी न्ही. प्रत्येक कम्युनिदादीन खंय नाल्यार खंय आपणाक जे अधिकार आसा ताचो गैरवापर करून कितल्याशाच मेंबरांनी कितल्याशाच एटर्नींनी पयसो जोडपाचें काम केलें. तातूंत कितल्योश्योच कम्युनिदादी बरबाद जाल्यो. त्या कम्युनिदादीक झोपडपट्टीचें स्वरूप आयलें. तिस्क उजगांवची कम्युनिदाद, बांदोडा फोणेची कम्युनिदाद, मागीर जुवारी नगरची कम्युनिदाद, रासयची कम्युनिदाद, मडगांवची कम्युनिदाद, अशे सगळे कडल्यो ज्यो कम्युनिदादी आसा त्या कम्युनिदादींनी पर्वरीची तर वादग्रस्त कम्युनिदाद थंय कितें जालां म्हणटा ताका आतां आनी उलोवपाचें आनी सांगपाची गजाल उरूं ना. ह्यो सगळ्यो गजाली फुडें वचत रावल्यो
पूण सरकारान कितें केलें, त्या थांबोवपा खातीर सरकारा कडेन सगळे अधिकार आशिल्ले ते कम्युनिदादीच्या अंडर येता, ताका लागून आमी हस्तक्षेप करना अशें साळसूद एक कारण दिवन सरकारान थंयच्यान एक स्वताची कातडी बजोवपाचें काम केलें, म्हणजे वाचोवपाचें काम केलें. पण कम्युनिदादी समजा जर कितें इल्लिगल करता जाल्यार ताची जी कमिटी आसा ती बरखास्त करून थंय एडमिनिस्ट्रेटर नेमपाचो अधिकार हो सरकाराक आसा. पूण प्रत्येक वेळार सरकारान हो अधिकार पॉलिटिकली तो बजयला. जो पॉलिटिकली मनीस आपणाक नाका ताका काडला, जो करप्ट आसा अशा मनशाक काडलाच अशें ना. तो आपल्या पक्षाचो किंवा आपल्या खंय तरी लागचो हें कारण दिवन तो कंटिन्यू जाला. आनी जर कम्युनिदादी जर इंडिपेंडंट आसा जाल्यार त्याच कम्युनिदादीक आशिल्ले निलेश च्यारी सारक्याचें घर पर्वरी सुकूर तें मोडपाची खुमखुमी सरकाराक कित्याक आयली हो एक प्रश्न आसा. गोंयकारांची एक जें घर थंय आनी थंय भायल्यांची कितलींशींच घरां आसा, गोंयकारांचीय आसा कांय जाणांची, पूण भायल्यांची कितलींशींच आसा. ती सोडून निलेश च्यारीच्या घरा मेरेन हें सरकार पावता, म्हणजे गोंयकाराच्या घरा मेरेन सरकार पावता. हें सरकाराक कितें म्हणप. जुवारी नगरांत तर थंय पळोवपाचें ना, थंय गोंयकार सोदूनय सापडना. चुकून कोणी सापडलो जाल्यार सगळे कडेन भायले. फोंड्यांत सगळे कडेन भायले. तिस्क उसगांवांत तर सगळे अक्षरशा जमीन लुटल्या लोकांनी. थंय कोण ना गेले आनी थंय आपले झोपड्यो उब्यो केल्या आनी आतां थंय मोठी मोठी घरां जाल्या. कम्युनिदादी कांयच केलें ना दरम्यानच्या काळात. आनी फूल एरिया आतां त्या तिस्क उसगांवच्या जो पट्टो आसा कम्युनिदाद जमनीचो तो सगळोच भरून गेला. आतां थंय जागा बाकी उरूं ना. सरकारान कितें केलें. आनी अशा वेळार म्हजे घर सारकी येवजण हाडून तांकां लिगलायज करप आनी खंय तरी तांकां गोंयांत मोठ्या हक्काची जागा दिवप हेंच सरकार करपाक शकता. हें खंयचेच सरकार जें गोंयचें बरें चिंतता, गोंयचें हित चिंतता अशें सरकार हो अशे तरेचो निर्णय घेवपाक शकना. प्रमोद सावंत हाणें हें खंयच्यान हाडलां, कोणाच्या सांगण्या वयल्यान हाडलां, ताचे सल्लागार कोण हें आमी नकळो. पूण हें जें कितें चल्लां हें अतिशय वायट चल्लां. येवप्या पिढ्यांक बरबाद करून ह्यो गजाली उरतल्यो वतल्यो. कोणाक कांयच ताचें पडून वचूना. सरकारांत आसा, सरकाराच्या लागीं आसा, सरकाराच्या कोण तरी लागता, ही अशीं सगळीं कारणां दिवन आयज सगळ्यो चडश्यो खुबश्यो अश्यो इलिगल गजाली सुशेगाद चल्ल्या. तांचेर कोणाचोच कंट्रोल ना. हें सगळें चलता आसतना प्रमोद सावंत हाणें आनी एक मोठो इतिहासाचो शोध लोकां मुखार हाडपाचो यत्न केला. ताचें म्हणणें की गोंय खंय 4.5 वर्सां हें पुर्तुगेजाच्या अंमला सकयल पूर्ण गोंय नाशिल्लें. हातूंत संशोधनाचो विशय कांय ना. हें सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. नवे काबजादी आनी जुने काबजादी म्हणून ताका नांव दिल्लें. जुने ज्यो काबजादी आसा त्यो 3 काबजादी, तातूंत सासष्टी, तिसवाडी आनी बार्देस. आनी उपरांत जेन्ना तालुकावार वेगळे जेन्ना रचना जाली तेन्ना मुरगांव हो त्या सगळ्या काबजादींत ताचोय समावेश जाता. पूण नव्यो ज्यो काबजादी आसा त्यो पेडण्यां सावन बिचोली, मागीर सत्तरी, मागीर त्या वाटेन सांगे, हे सायडीन फोंडे, ह्यो सगळ्यो नव्यो काबजादी, केपें. आनी हे काबजादीचेर कांय भागांचेर मोठ्या प्रमाणांत हो मराठ्यांचो एक ताचो कब्जो आशिल्लो. आनी मराठ्यांनीच दिल्ल्यो कांय जमनी ह्यो आतां मेरेन वडिलोपार्जीत पद्दतीन आतां कांय घराण्यां कडेन आसा. तातूंत मोकाशे आसा, तातूंत पेडण्याच्यो कांय जमनी आसा, देशप्रभूच्यो जमनी आसा, तातूंत सुर्ला, तांबडी सुर्ला देसायांच्यो जमनी आसा. अश्यो सगळ्यो जमनी ह्यो मराठ्यांच्या अंडर आशिल्ल्यो. खेम सावंताचो ताचेर कंट्रोल आशिल्लो. आनी थंय जीं वतनां दिल्लीं, मोकाशे दिल्ले, देसायक्यो दिल्ल्यो, ह्यो सगळ्यो थंयच्यान मेळिल्ल्यो. हें नवें कांय ना. आतां खेम सावंत हो शिवाजी महाराजाच्या कडेन लागीं संबंद आशिल्ले किंवा नाती गोती आशिल्ले घराणें. हे घराणें सावंत भोसले अशें लायता, फक्त सावंत लायना. जे फक्त सावंत लायता तांचो त्या घराण्या कडेन तसो संबंद कांय ना. सावंत भोसले हे सावंतवाडीचे, तातूंत कांय सावंत हे सावंत भोसले हे बांदल्या परिसरांत आसा. आनी बाकीचे कडेन जे कोण लायता ते फक्त सावंत लायता. ताका लागून सावंत म्हणजे खेम सावंताचो इतिहास हो आपलो इतिहास म्हणून जर कोणाक दिसता जाल्यार तें सारकें ना. खेम सावंताचो इतिहास हो त्या राजघराण्या कडेन संबंदीत आशिल्लो. ते सावंत हे सावंत भोसले जांचो शिवाजी महाराजाच्या घराण्या कडेन संबंद आशिल्लो.
बाकीचे सावंत हे सावंतवाडीचे म्हणून सावंत किंवा थंयच्यान आयल्या म्हणून सावंत. सो अशाय काही गजाली सध्या इतिहास नव्यान सांगपाचो ह्या फुडें आनी प्रयत्न जावपाची शक्यता आसा, पण हो इतिहास नवो कांय ना. पूण जर तातूंत कितें कोणी जोडटा जाल्यार तो मात सारको आसचो ना हाची दखल गोंयकारांनी आतां घेवपाची वेळ आयल्या. आमी इश्टानो हांगा थारता, तुमकां सांगन दिसलें म्हणून हे विशय आमी तुमकां सांगले. जर ते तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आणि आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुम्ही सबस्क्रायब करा. तशीच तुमची मतांय कमेंट बॉक्सांत घालात, आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.